हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मिनी ब्लॉग्स विथ प्रीती. तर आयज आमी आसा कलंगूटच्या फेमस टेम्पलान बाबरेश्वराचे जात्रेक. ह्या जात्रेक केळ्यांची जात्रा अशेंय म्हणटा. ही बाबरेश्वराची जात्रा आसा ती खोब्रवाडो कलंगूट हांगसर साजरी जाता. कलंगूटचे लोक बाबरेश्वर देवाक कलंगूटचो राखणदार म्हणटा आनी खरोच हो बाबरेश्वर देव सगळ्यांची मनोकामना पूर्ण करता. देव बाबरेश्वराची जी मान्यता आसा ती जागृत देवस्थान म्हणून आसा. बाबरेश्वर देवाची जात्रा 7 दीस आसता आनी अख्ख्या गोंयभराचो लोक बाबरेश्वर देवाचे ब्लेसिंग घेवपाक कलंगूट पावता. हे टेम्पल जे आसा ते बीच लायनींग आसा आनी चडशे फॉरेन ट्युरिस्ट ह्या जात्रेक बनाना फेस्टिवल ह्या नांवान वळखता. तुम्ही पळोवंक शकता टेम्पलाचो रूफ जो आसा तो अख्खो बनानांनी भरलेलो आसा. अशें म्हणटा जेन्ना भावीक आपली मनांतली इच्छा घेवन हांगसर येता आनी जेन्ना तेंची इच्छा ती पूर्ण जाता तेन्ना तेच भावीक नेक्स्ट इयर जेन्ना जात्रा येता तेन्ना बंच ऑफ रॉ बनाना घेवन बाबरेश्वर देवाक ऑफर करता आनी एवरी इयर ते जात्रेक विजीट करता. ही जी बाबरेश्वराची जात्रा आसा ती कलंगूट 9 वाड्याची आसा. म्हणजे कलंगूट 9 वाडे आसा आनी 9 वाड्यांक हीच जात्रा लागता. 7 दीस बाबरेश्वराची जात्रा आसता आनी 7य दीस पुजा आसता आनी महाप्रसादूय आसता. हे जे केळ्याचे घड आसा ते वर्सान वर्स वाडत वयता. जशे हांगसर लोकांच्यो आंगवणी किंवा इच्छा पूर्ण जातात तश्योच ते हॅपिनसान हांगसर आनीक देवाक ऑफर करता. तर तुमचेर सगळ्यांचेर बाबरेश्वर देवाचे ब्लेसिंग आसूं नी. असोच मोग आसूं. बाय.